हांव मागता आमगेले जनरल सेक्रेटरी गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर माडभाव बाय फौजिया, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब संतोष, बेगीनच पार्टीत प्रवेश करपी मेशूबाब आणि आमचो बाब प्रकाश बाब, हाचे कडेन 2-3 मेळप जाला. फादर बॉलमॅक्साचो विशय काडून म्हणून हांव 2 गजाली मातशें सांगता. म्हजी फादर बॉलमॅक्साक 8-9 वर्सां पयलीं वळख. म्हणजे राष्ट्रवाद सिमतरीक 2-3 हांव एक्टिविस्ट आसतना भाशणूय करपाक गेलो. त्या वेळाचेर हांवें अशें फादराक विचारलें, फादर तूं कित्याक इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना? ना, आमगे लोकांक बोलावलो, पाद्र्यान बोलावलो, राजकारणाक पडोंक जायना दिसता. त्या वेळाचेर हांवें एक स्टेटमेंट गेल्लो, तो स्टेटमेंट राशोला गेलो तो बरयलो आसा, तातूंत वाचूंक मेळटा. तर जर उत्तर प्रदेशांत योगी आदित्यनाथ जो भट जर मुख्यमंत्री जावपाक शकता जाल्यार गोंयच्या राजकारणाक एक पाद्री मुख्यमंत्री कित्याक जायना? कोणी सांगला जावपाक जाय? तो ताका संविधान दिल्लो अधिकार, ताणें जावपाक जाय. लोकांनी ओपोज केला पूण तें जावप ना. तो पाद्री म्हाका सांगतालो, फादर बॉलमॅक, तें तुमी सगळ्यांक सांगत वचा म्हण, मागीर आपूण इलेक्शनार रावतलो. पयल्यान तेजे जिव्हाळ्याचें नातें मॅशून सांगता. तेजें खूब गोड मनीस, खूब कमी पाद्र्यां कडेन म्हजें मेळप जाता. तातूंत भितर तो कोळशाच्या निमित्यान ज्या ज्या जाग्याचेर प्रोटेस्ट जाता थंय हांव वतालो. आनी फादर बॉलमॅक सांग पेजात भाशण करा, पेजात भाशण करा म्हणटालो. कांय यादी तो आमचे कडेन दवरून गेलो. अशेंच कांय मनीस आसता जे तूं केन्नाय विसरपाचो प्रयत्न जरी केलो जाल्यार ते विसरना. तातूंतलो म्हजो बरो इश्ट, बरो मागपी, बरो एडवायजर म्हळ्यार फादर बॉलमॅक्स. ताणें सांगलें तेन्ना म्हाकाय मातशें वायट दिसलें. आतां हांव मॅशू बद्दल उलयतां. मॅशू हो एकमेव सांगेकार म्हाका दिसलो जो पोटतिडकीन उलयता, जे बरोबर ते बरोबर आनी चूक ती चूक म्हणपाचें कापसतात. मुखार येवन आमदार आसूं, मंत्री आसूं, मुख्यमंत्री आसूं, कोणी आसूं करपाचें कापसतात जर कोणा भितर आसा जाल्यार ती मॅशू बाबा भितर आसा. हो ताजो बरो गुण. आनी कमी वयाचेर थंय गेलो, कांय प्रश्न मांडले, आनी जेन्ना तूं बरें काम करता तेन्ना त्यो केसी पिसी जावप स्वाभावीक. तशें आमी म्हणटात न्ही, गोड आंब्याचेरूच लोक फातर मारतात म्हणून, कित्याक तो आंबो खावपाक मेळपाक जाय. तशें बरे मनशाचेरूच अश्यो सगळ्यो केसी जाता. तातूंत वायट मानून घेवपाचें कांय ना. म्हणजे 10-12 केसी आसात. फक्त कोळशाच्यो चोरली म्हणून एकूय केस ना. फक्त कित्याक कोळशा लागून 3-4 केसी आसात. काणकोणाक रस्तो आडोवन म्हणजे एम्ब्युलन्सी लागून झगडले, अश्यो खुबश्यो केसी आसात. समाजीक क्षेत्रां भितर आनी राजकीय क्षेत्रां भितर जेन्ना तूं एखादें बरें काम करता तेन्ना तुजेर आरोप जावप, तुजेर केसी जावप हें स्वाभावीक. आनी तशेंच तुजी घरची म्हाका दिसता फामील जी आसा तेणेय मनाची तयारी केला की मॅशू जेन्ना बरें काम करता आमी ताजे बरोबर ठाणपणान रावप. जेन्ना हे मॅशू सगळें करतालो, जेन्ना टीव्ही भितर दिसतालो, सगळें दिसतालो, खुबदां आमचे जेन्ना मिटींग जाताली आनी हांणेंच 2-3दां अध्यक्षा कडेन मागणी केल्ली की मॅशू आमकां पार्टी भितर जाय एक्झिक्युटिव्ह मिटिंगेक. मागीर ताणें ताका सांगलें आपूण उलयता म्हणून. मागीर नेक्स्ट डे तो उलयलो आनी मॅशूक ताणें आग्रह केलो की तूं आमच्या पार्टी भितर जॉयन जा. जें स्थान तुका दिवपाक जाय तें आमी दितले, पूण कांय गजाली मरे बेगीन मेळनात, कांय गजाली लेट मेळटात. म्हणून आमी उनवून खावयना. म्हणून तें कित्याक शिस्त म्हळ्यार मरे आमी रावतात, न्हिवता म्हळ्यार रावनात. आतां मातशें न्हिवता म्हळ्यार रावता. तातूंत भितर खूब मॅच्युरिटी येवपाक जाय. एक गजाल हांव निश्चित करता, हो आमदार जातलो हातूंत दुबाव ना. कारण ते कॅलिबर, ती कापसतात, तेजी ती जिद्द तातूंत भितर आहा आनी ती आमच्या अध्यक्षान खंय तरी पळयला. म्हणून तर आमी मॅशू सारको भुरगो आमच्या पक्षां भितर येवचो असो आग्रह दवरलो. ताजे नंतर दुर्गादास कामत जे ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी, ताणें सतत ताका संपर्क करपाचो प्रयत्न केलो. मागीर हांव ही सांगे मतदारसंघाची जबाबदारी म्हाका दिल्ल्या कारणान म्हाका हाजे कडेन खूबदां उलोवप जातालें, हें जातालें. तेन्ना आमचो संतोष बाबू म्हणटालो मॅशू आयले न्ही जाल्यार सारकें बरें जातलें, मॅशू जायचा म्हणून. पयर सुद्दां अध्यक्ष करता, ब्लॉक प्रेसिडेंट करता, मॅशू कित्याक करना? हांवें म्हणलें तो पक्षाकच जॉयन जालो, तेका कसो अध्यक्ष करतले? म्हणजे मागीर ताका एक सांगलें तूं पार्टी ब्लॉक प्रेसिडेंट जा, मागीर मॅशू बिशू सगळे येयले उपरांत तुमी कोण कोणा मेंबर करप, कोण कोणाक कितें करप तें आमी बसून करया म्हणून. आतां मॅशू कित्याक जाय? कारण मॅशू गोंयकारान गोंयकारपणां ताका गोंयचे खातीर कितें तरी करपाची जिद्द आसा आनी गोंयचे खातीर तो झगडटा. अशें मनीस राजकारणांत असो भोव गरजेचें. नाजाल्यार कोण तरी एक मनीस जाता जाका गोंयचेर मात्तूय मोग ना, कांयच ना, तो मनीस मागीर दोंगर कापां परमिशन दिता, कन्वर्जना परमिशन दिता, बाकी गोंय काबार करपाचें परमिशन दिता. कारण ताका गोंयचेर मोग आसता. गोंयचेर मोग आसलेलोच मनीस विधानसभे भितर पावपाक जाय, हो आमचो एक मंत्र आसा. म्हणूनच गोवा फॉरवर्ड पार्टीन ताका सातत्यान आमी ताका आग्रह दवरलो तूं पार्टी जॉयन जा. ताजे उपरांत ताणें सांगलें
आपण जाता, पण जे लोक आपल्या लोकांनी आपल्याचे विश्वास धरून मतं मारली, ज्या लोकांनी आपल्याक सदांच सहकार्य केलें, सपोर्ट केलो, त्या लोकांक विचारले शिवाय आपण एकूय पावलो मारचो ना. आमी म्हळ्यार तूं तुजो टायम घे. ताणें कोण कोणाक संपर्क केलो, मागीर ताका अशें दिसलें की आपण सगळ्यांकच आपण एक बरोबरच डिसिजन घेवचें. हें बरें पावल, कारण निवडून येतकीर कावन्सिलर सुद्दां सांगनासतना सत्ताधारी गटां वता. कोणाकच खबर आसना. आवय बापाय घेतकीर कळटा, अरे तूं गेलो त्या सायडीन, आमकां खबर ना मरे म्हणून. तें मॅशून केलें ना. मॅशून तुमकां विचारलें, तुमकां विश्वासान घेतलें, तुमचो आशिर्वाद आनी मोग घेवनूच तो पक्षां येतलो. आनी म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागतां की जो मोग आनी हें दाखयला न्हू सतत मॅशूचेर दवरात. मॅशूक जें कितें दिवपाक जाय, जें कितें पक्षां भितर दिवपाक जाय तें आमी दितले. ताची जबाबदारी आमी घेतलेच. कारण हांव पार्टी भितर जॉयन जाल्लो 5-6 वर्सां पयलीं. ताजे नंतर म्हाका ताणें एक्झिक्युटीव मेंबराक घातलो, ताजे नंतर जॉयंट सेक्रेटरी केलो आनी स्पोकपर्सनूय केलो पार्टीचो. पार्टी भितर काम केले शिवाय कांयच मेळना. आनी काम करपाक तेजे बरोबर वय खूब आसा, एज खूब आसा ताजे बरोबर, जिद्दूय आसा, मुखार वतलो हातूंत दुबाव ना. आतां सांग्या मतदारसंघा बद्दल आमी उलोवया. की सांग्या मतदारसंघा भितर उलयतना की रिजर्व जाता, खंयचोच रिजर्व कायम स्वरुपी आसना. तो मागीर हो समज जर सांगे ह्या वर्साक जालो, काणकोण फुडल्या वर्सा जातलो कडेन, कारण तशेंच आसता तें, पूण कायम स्वरुपी कांय आसना. पूण संतोष बाबान उलयतना म्हणलें की कांय लोक ताका विरोध करतात म्हणून. विरोध कोण कोणाक करना. कशें आसता की एखादो प्रोसिजर जर पद्दतीन जायना ताका विरोध आसता. तो मनभेद कोणाचेर आसना. कारण हांव तुका उदाहरण दिता. काणकोण मतदारसंघा भितर अशे कांय गट आसात की जे काणकोण रिजर्व जावपाक नाका. कारण कितें तर 2011 जेन्ना सेन्सस जाल्लो, तो पॉप्युलेशन बेज जाल्लो, तो हातूंत जाल्लो ना, कास्टाचें जाल्लो ना. पण तोच आधार घेवन हें कितें रिजर्वेशनाक आमचो विरोध केन्नाच ना. आमच्या अध्यक्षान सदांच मागला जे हक्काचे आहा ते मेळपाकूच जाय. जे तेंचे हक्काचे आसा, जे तांकां संविधानान दिला ते तांकां मेळपाक जाय. ते कोण आडोवपाक शकना. ते मेळपाकच जाय असो लोकांचो आग्रह आसा. आनी सांगे मतदारसंघ रिजर्व जावपाक जाय, काणकोण मतदारसंघ रिजर्व जावपाक जाय, पूण ते पद्दतीन जावपाक जाय. जेणे करून फाल्यां कोण तरी कोर्टाक गेलो आनी तें आडवून उरलें आनी परत तुमकां 5 वर्सां रावों पडोंक जायना. हें म्हागेलें मत. म्हजें मत हें आसा की कोण तरी फाल्यां कोर्टाक गेलो, मॅटर कोर्टा आसा म्हणटलो, सरकार हातूर काडटलो आनी परत तुमकां तें हक्काचें अशें मेळपाक वेळ जावपाक जायना. ह्या मताचे आमी आसात. वारंवार एसटी समाजाचेर कितें अन्याय जाता, जावं एसटी समाजाक जें कितें मेळपाक जाय तें मेळपाक जाय म्हणून आमच्या अध्यक्षान 3 विधानसभेचे जर सत्र तुमी काडून पळय जाल्यार तुमकां मेळटलें की आमी एसटी खातीर आमी झगडलात. कारण एसटी भावां कडेन गोवा फॉरवर्ड पार्टीचें आनी लोकांचें एक बरें नातें आसा. अशेंच वचो जाय. आतां उलयतना ताणें आनी एक उल्लेख केलो की क्रिस्तांव भाव बरोबर आमी रावताले म्हणून. हांव एक बरो प्रसंग सांगता आमचो. आमची शाळा सावंतावाड्यार. ती शाळा सारकी भितर आनी थंय मुसलमान लोक भुरगीं भरपूर आसताले. आनी आमी त्या शाळेक हांव शिकलो. म्हणजे प्राथमीक शिक्षण पयलीं ते 4थी मराठींतल्यान जाली. आमी जेन्ना बसताले ते मुस्लिमूय भुरगे येताले आनी हिंदूय येताले, क्रिस्तांव भुरगे येताले, फाटल्यान ते क्रिस्तांव भुरगे येताले. आनी थंय शाळेच्या वयर एक पसरो आसलो. त्या पसऱ्यार एक दुकानात पिपिरमीट मेळटाले किंवा ते गोड खावपाक मेळटाले, काप म्हणटाले आमी, म्हाका खबर ना, सांग्यार मेळटाले गोड काप मेळटाले. पयशे नासले कारणान आमी एक कोण तरी घेतालो अशें शर्टा भितर घेता तुकडी करताले आनी एक ताका दिताले, एक हांव खातालो. हांव केन्नाच चिंतलें म्हाजे समोर बोलता क्रिस्तांव किंबहुना तो हिंदू काय आनी कोण काय म्हणून. केन्नाच चिंतलें हें आतां जावपाक लागलें. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हें आतां जावपाक लागलें. पयलीं जायनालें. पयलीं लोक गोंयकार म्हूण वळखताले. आमची वळखच ती गोंयकार आनी गोंयकार. पण ही आमची वळख. हो जरी स्लोगन जरी गोवा फॉरवर्ड पार्टी जाल्लो जाल्यार ती आमची वळख. हिंदू मुस्लीम हें पयलीं जायनालें, आतां जाता. कोण तरी खंयचो तरी येता मनीस आनी गोंयच्या सायबाचेर उलयता आनी आमचे भितर दुखली तयार करता आनी आमचेच लोक कांय लोक तयार जातात तो उलयता तें बरोबर म्हणटा. अशें पयलीं जायनालें. तें जावपाक जायना. आनी हें सगळें जर बंद जातलें जाल्यार सरकार बदलप गरजेचें. कारण केंद्रा भितर आनी राज्या भितर असल्या सरकारां, असल्याच विचारधारेचे सरकार आसा जेंकां दुखली मांडून सरकार करपाक जाय, दुखली मांडून राज्य करपाक जाय. हें आमी समजून घेवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. म्हणून आमी आमच्या पक्षा भितर मायनॉरिटी आसूं मेजॉरिटी आसूं कोणी आसूं सगळ्यांक सन्मानाचो अधिकार दिला. कोणाकच कमी जास्त केलें ना. म्हणून जर सरकार बदलतलें जाल्यार ती सुरवात आमचे पासून करपाक जाय. आनी आनीक गजाल हांव सांगता, सांगे मतदारसंघाची जर आमी इतिहास पळयलो जाल्यार हांगा काँग्रेस सीट येवपाक मातशें कठीण. तशें सहसा काँग्रेस सीट येवपाक शकना. म्हणून गोवा फॉरवर्ड जावं अपक्ष येवप हांगा सोंपें. आनी म्हणून आमी ती क्लेम केली.
हाजी बायल जेन्ना उबी रावली जाल्यार अवघे 10 दीस मेळ्ळे मरे तुका. अवघे 10 दिसां भितर इतलो प्रचार हेंच्या लोकांनी सगळो ताणून दवरलो आनी आमी 19 मतांनी हरले. आता आमकां एक भांगराळी संदी मेळ्ळा, कारण परत एकदा ह्या मतदारसंघात गोवा फॉरवर्ड जिखून येवपाची. आनी हें केन्ना शक्य आसा जेन्ना मेशू सारके, संतोशा सारके आनी आमचे रुमाल्डा सारके, फौजिया सारके लोक जेन्ना आतां आमी सुद्दां बसलेले तुमकां क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम सगळे दिसतात. हेच आमची खरी वळख. तें शक्य आसा म्हणून हांव तुमचे कडेन मागतां की हो भुरगो आमकां दियात, हो भुरगो आमकां दियात, गोवा फॉरवर्डाक दियात आनी पळयात की मुखाल्ले सांग्याचो वाटचाल कशी जातली. सांगी बदलतलें. सांगे म्हणून जेन्ना अभिमानान तुमी हात मारतले हय हांव सांगेकार, इतले सांगे बरें जातले. जशें फातोर्डा मतदारसंघात जर तूं वचून पळयत जर विकास कितल्या पद्दतीन कितलो बरो जालो. म्हणून तुमी सगळ्यांनी ताका होकार दिलो वचपाक आमच्या पक्षां भितर. म्हणून तुमकां सगळ्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमच्या अपेक्षेची आमी निराशा करचे ना. जे मानाचें स्थान दिवपाक जाय, जो आदर सन्मान मेशू बाबाक दिवपाक जाय, तो सगळो आमच्या पक्षा कडच्यान दितलो हें हांव तुमकां हांगाच उतर दितां. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.